आनी कितें आहा तें खरें आहा तें खरें आहा आनी कितें हांवें काल सगळें उलोवपाचें काल विधानसभेन हांवें मांडलां आनी कितें आहा तें खरें आहा तें फॅक्च्युअल आहा आनी फॅक्च्युअल आहा तें फॅक्च्युअल आहा Congress is fully responsible for the. आय ऑलरेडी सेड वॉट आय टू से ऑन द फ्लोर परत त्याची खरी गोष्ट आम जगोटाय तुमी एकठांय रावताय आनी तुमी चोयला आसतले हे पार्टी सेशनाक असेंब्ली सेशनाक तुमी चोयला आसतले विश्वजीत राणेन हे भाशेन क्रिटिसायज केले बाबा काँग्रेसान काबार केलो म्हूण गोंयांत काँग्रेसान आतां हे आहाय दोगे आहाय दोग तीग जाण एमएलए आहाय दोगे आहाय बाबा तुमी तरी कितें उलया मरे काँग्रेसान तरी काबार केलो म्हणटा 19 वर्सां हेगे बापून राज चलयला काँग्रेसाचें म्हणटा हेगे बापून काबार केला उलया मरे ते तुगे बापून काबार केलो म्हूण 2012-17 दिगंबर कामत जालोलो ह्या सरकाराक विश्वजीत राणा आलो काँग्रेस सरकार हेणें काबार केला मायनिंग त्या टायमार काबार केला सो हे तुमी तोंडातले उतरां सोडनाय सो लोक चिंतू पडो बाबा हे भाशेन तुमकां अटॅक करताय आनी तुमी म्हाका बरें कोण उलोवपाक सोदना हांव नको तांगे कोण बापूय कोण कोण आसलो त्या सरकारान तांकां आपापल्या कितें काडे कितें आहा ते सांबाळपाक सोदताले आतां हे भाशेन तर आपापल्यागे तर सांबाळपाक तर रावले आनी मुखार कितें गोंय चलोवपाचें